सर हे जावन मागीर एक प्रश्न विचारलो तो सेपरेट विचारता हेंच्या मदीं आयचे हे प्रेस आमी घेता इतल्याकूच लागून की आमच्या प्रोफेसर प्रदीपान सांगला की पावस आपालिपा करता म्हणून फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आहा की मदेकादूच सारकी बरो वत म्हणजे सनशायन आसले चार दीस आनी मदेकाद आतां 5-6 दीस जाले पावस मोठ्या प्रमाणात स्टार्ट जाल्लो आहा. सकाळीं येता सांजचो येता आनी आमचे फेस्टिवल ऑफ लायट्स जे आमी 24 तारखेर थारायल्ले प्रिपोन करून हाडलेले जावन वचोनी म्हणून ते आमकां पोस्टपोन करचे पडटा आनी हे पोस्टपोन आमचे 8 ऑफ नोव्हेंबर. आय रिक्वेस्ट एवरी वन ऑल पार्टिसिपंट्स आनी जो लोक हिंगासर आमचे खास करून आख्खे गोंयचे लोक जे आकाश कंदील पळोवपाक येता 4000 आकाश कंदील आमचे आसता तुमी अवश्य येवचे 8 ऑफ नोव्हेंबर. आनी आमी मागता देवा लागीं की आनी तुमी मागचे की पावस त्या दिसा आसचो न्हू कित्याक बरो प्रोग्राम कल्चरल प्रोग्राम सांजचो आसतलो आमचो बरे म्युजिकल शो आसतले सो दॅट द पीपल वील गेट एंटरटेन टील 12 o'clock एट नायट सारको मिडनायट पासून तो सोंपता प्रोग्राम सगळ्यांनी 8 ऑफ नोव्हेंबर हो सांजचे हे प्रोग्रामाक येवचे आनी सकाळीसून आपलो आकाश कंदील 10 AM ऑनवर्ड्स आकाश कंदील घेवन येवचो आनी हे फेस्टिवल ऑफ लायट्स आमच्या गोंयान हो सगळ्यान व्हडलो प्रोग्राम जाता तो सोबवचो. नमस्कार सगळे प्रेस मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आमी येवकार दिता. आज खास करून हे प्रेस ब्रिफींग घेता. तुमकां खबर आसतली की फाल्यां म्हणजे 24 ऑक्टोबर 2025 पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आनी ग्रामपंचायत पर्रा यांच्या तर्फे 11वी अखिल गोवा आकाश कंदील स्पर्धा आयोजित करता म्हणून आमी अनाउन्स केल्ले. आनी हवामानान आनी पावसान अशें आतां फाटले 5 दीस सारको सतत पडलेलो आसा आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडप हे खूब कठीण आसा आनी हो पावस सारको आपाली पावसो खेळता आनी इतलो पावस ऑक्टोबर म्हयन्यात केन्नाच नासलो. सो तेका लागून हो कार्यक्रम आमी जो फाल्यां जो जावपाचो आसलो 24 ऑक्टोबर 2025 हो फुडल्या म्हयन्यान म्हणजे हवामान खात्याचे निर्देश घेवन फुडल्या म्हयन्यान आमी 8 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा आमी एक स्पर्धा घडोवन हाडटले. सो तेन्ना तुमी जे आकाश कंदील तयार करून दवरल्या स्पर्धेक भाग घेवपाक सगळे कळंगूट शिवोली आनी आख्खे गोंयभर स्पर्धकांक एक विनंती करता तुमी 8 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा ह्या स्पर्धेन तुमी भाग घेवपाचे. सगळे कार्यक्रम तशेच आसतले फक्त तारीख आमची फुडें येयल्या सगळ्यांनी नोंद घेवची आनी प्रेस माध्यमांतसून आमी तुमकां कळयता आनी हो कार्यक्रम यशस्वी हाडपाक तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य जाय. आनी परत आख्खो म्हयनो आमी हो दिवाळी मनयता सो सण हो चालूच उरतलो हे उत्सव चालूच उरतले आनी तुमचे आमकां सहकार्य आनी सहयोग सदांच मेळटले ही आशा करता आनी देव बरें करूं.